बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एक वोट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जिवंत जेजुतय आणि जीवित दिवच्या जेजुतय म्हज्या मोगाच्या भावान आणि भयणीनो, हांगासर आमचे मदें एकलो भाव आसा. 2 हप्त्या पयलीं ताची आवय ताका म्हजे सशीं घेवन आयली आनी तांचे कडेन बसून उलयतना त्या भावाची परिस्थिती पळोवन हें तुका अशें कशें जालें. आनी त्या भावान म्हाका सांगलें, हांव पयलें म्हजीच रिक्षा चलयतलो फादर. कोणें म्हळें रिक्षा वीक कार काणये. मागीर हांवें कार घेतलें फादर. आनी ते म्हजेच कार हांव चलोवन आसतना म्हाका कांय उणें नासलें फादर. कोणें म्हळें नवी गाडी आयल्या, ती व्हडली गाडी तूं काणगे आनी थंय MRPLाक थंयसर तूं तांकां भाड्याक दी आनी तुका बसयल्या कडेन पयशे मेळटात. त्या भावान ताजें आयकून तशेंच केलें. व्हडली गाडी काणगेली लॉनाचेर आनी थंयसर ताका MRPLांत सदांय कॉन्ट्रॅक्ट मेळटा म्हूण चिंतून बसलो. कांय जावना. बदलाक ताजें रीण सडलें, वाडलें. वाड भरूंक सयत ताजे कडेन पयशे नासले. देखून ताणें ती गाडी दुसऱ्याक चलोवंक दिल्या आनी म्हणात लोन तूं भर. गाडी म्हजी जाल्या म्हणी लोन तूं भर. आनी फाटल्या थोड्या दिसांनी तो भाव म्हजे कडेन म्हणटा, फादर बँकाचे म्हाका नोटीस आयला. ताणें लोन भरूंक ना. हांवें कितें करीत. ताजीच म्हळ्यार रिक्षा आसतना, ताजेच म्हळ्यार कार आसतना ताका दिसपडतो ग्रासी आसलो आनी जाय जाल्ल्या बरी ताका भाड्याक दवरूंक जातलें. जाय जाल्ल्या वेळार ताका घरा येवंक मेळटलें. पूण आज तो भाव हें सगळें जाल्ल्या उपरांत आपलें समाधान होगडावन जीवच्या पांयां तळा आयलो. आनी आज आमचे सवय आसा तो फाटल्या 4 हप्त्यांत कळनासतना शुक्र शेनवार येवन आसा. हांव कित्याक हांगासरल्या तुमकां जिवो जिवो दाखलो दिता म्हळ्यार भाव भयणीनो, कोणाक आयकून कोणाचें कितें म्हणलें समजनासतना ताणें सांगचें आयकून तांचो फाटलाव करून आमी जियेल्यार जावचें अशेंच. देखून आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका हांगासरल्या हर एकल्याक सत कळीत करतलें. तुका आयकूंक जाय, आयक जेजूक. कोणाचो पाटलाव तुका करूंक जाय तर पाटलाव कर तूं जेजूचो. तुका कितें विचारूंक जाय, विचार तूं जेजू कडेन. कितें तुका मागोवंक जाय, हात उखलून माग जेजू कडेन. तो तुका सांडचो ना, तो तुका सोडचो ना. तो आपल्या शेळ्यांक कसो पोसता म्हणल्यार आज आमकां सत कळटलें. देखून आमी जायती पटवून पडल्या आनी पटवून पडचें नाका. देखून आमकां आमी जीच्या हातांत घालया आनी जेजू कितें सांगता तें करूंक आमी कुशी भरया. कितलेय कश्ट येवं दीत, भिये नाकात. जेजू घट्ट धरिल्लो केदीं कसो सलवाना ह्या लजेक पडना. देखून हें सत मानून घेवंक आमकां आमी तयार करया. पूण येदोळ पर्यंत संवसाराक लाभदोन संवसाराच्या मनशांक आयकून आमी जेजूतान पयस गेल्या तर जेजू लागचें बक्षाने मागया. आनी हेरांकी जेजूचे हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया. आनी म्हणया, हांव पातखी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच आंवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची एकाकळूत करून सर आमची पदकां बसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. Sonia Capro
सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुका एका कार्यानी देवाक वळखून तुवें धाडलेल्या तुज्या पुताच्यो मोग करून ताजो पाटलाव करूंक आनी जें कितें तो सांगता तेंच करूंक तूं आमकां शिकय. कोण ताजो पाटलाव करता तो काळोखान सोलसोना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणलें सत आज हांगासरल्या आमी सर्वांक समजा सारकें आनी त्याच सदां काळबालच्या उजवाडांत आमी जियोंक आमकां तूं वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतल्या वाचप अध्याय 2 ओळ 30 आनी 40 आनी 1. तर तुम्ही कुडसार मारलेल्या त्या जेजूक समी म्हूण आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायेलाचे सगळे घराणे दुबाबेबीन जाणा जावं. ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिंजलेली बरी जाली आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूतां लागीं ताणें अशें विचारलें, भावानो तर आमी कितें करी जाय? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली, पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडचाक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेवं. तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले, कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसावणी केल्या. तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या, जाका सर्वेस्पोर आमचो देव आपोवणें दिता त्या हर एकल्यांक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे नसले संततीतावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत ताचे उतार मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्थान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळांत दाखल जाल्ले. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. सगळ्या मौनानाय ताळो सोम्यासो
पेत्रच्या पयल्या पत्रांतले वसप अवस्वर 2 ओळ 20-25 म्हणा सर. तुवें केल्ले सुखी खातीर तुका मार पडटाना तूं सोंसणी कायदा कयशी पूण हंतू तुका कितें होगलाप बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणी कायेन तुवें तें सोंसलें तेन्ना जाल्यार तुका देवाक तूं मानवताय. तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर कारण तुमचे पासून पयले क्रिस्तान कोश सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी सलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिला. ताणें कांय पाप आदारलें ना वा ताच्या तोंडांतावन कसलेंच कापाटपण आयिल्लें ना. ताका सवल्ल्या वेळार ताणें पाटी सवलें ना. ताका कश्टायतना ताणें बेस्तायलें ना. बागार निती प्रकार जडती करतल्यांची जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो. आमी पदकाक मरून पवित्रपणाक जेवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडीन ताणें आमकां पदकां वयली आमची पदकां वयली. ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. तावळपर्यान वाट चुकोवन गेल्ल्या बकऱ्या परी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गोवळ्याती पाटी आयल्यात. देवाचे उतर देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रात्म्या. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रात्म्या. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा आणि वळ 1-10. St. John's Gospel chapter 10 verses 1 to 10. सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण बोकऱ्याच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता तो सोरू आणि लुटखार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गवळी. हाका राखवलो दार काडटा. बोकरे ताच्या ताळ्याक खाण दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो करन तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सगळ्यांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखता ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वचनात. ते परक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे तावन ते फोळण धांवतात. जेजून तांकां ही वपार सांगली पूण ताणें सांगलेल्याचो तांकां अर्थ जालो ना. देखून जेजू परत्यान म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता हांवूच बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयले आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटखार देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवूच तें दार. म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शबीताय नासतलो. तो भायर भितर वतलो आनी ताका सोरोवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून
आनी भरोन तुमच्या मापान ते मेळो म्हणून. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीश मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून, भरोन तुमच्या मापान ते मेळो म्हणून. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जिवीत दिवच्या जिवंत जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. तीन दिसां पयलें दुबयतावनी भयण म्हाका फोन करता आनी म्हणटा, फादर फाटल्या 1.5 वर्सां हांव तुमी दिवचे ते उतार आयकोन आसा. आनी ते उतार आयकल्या उपरांत हांव 7 जाणां जाल्या. पूण ते उतार आयकोनच्या पयलें सुमार 4 वर्सां पयलें हांवें हांगास म्हज्या कुटुंबाच्या एकल्याक थंयचे दुबयचे 25,000 हांवें रीण दिल्लें फादर. आजुनी ताणें पाटीन दिवंक ना, मात्र त्या रिणाची वाड हांव बरोवन आसा फादर म्हणाली. हांवें ह्या भयणीक 17 दिले आनी सांगलें, भयणी तूं पटवून पडल्याय. देखून तिका हांवें 17 दिले आनी म्हळें, ह्या फुडां कोणाक रीण दिनाका, दान दी, तुका खुशी आसा तर, पूण रीण दिनाका. हें सांगतना हांगासर तुमकां साहित्याक हें 7 वय म्हूण कळटा आनी तुमी खंडीत जावन तें स्विकार करतात. कार्य जालें, वयज मेलो. भावा भयणीनो, पूण जेजूक तुमी घट्ट धरलां वयतर, जेजूक तुमी वळखाल्यात वयतर, ह्या फुडां जेजू कितें सांगता तेंच करूंक तुमी मुखार सरतल्यात. कालच्या दिसा आमच्या ट्रिनिटी घरांत जायत्यो त्यो पोरण्यो सीडी कंतारांच्यो आशिल्ल्यो, थोड्या शर्मांच्यो आशिल्ल्यो, बरोवन नातलें. देखून हांव एकच चॅक करनासलो कितें आयकोवया म्हणटाना थोडे आयकतना ते संवसाराचें उलोवणें हांव आयकोनासतना जेजून म्हाका सट्ट करून म्हज्या मतीन घालें, तें कित्याक आयकता, तूं म्हाका आयक. काडल्यो त्यो ब्लेडीन ताका गीट घालून डस्टबिनान घालून सोडल्यो. तूं तें कित्याक आयकताय, तूं म्हजें आयक म्हणालो. देखून भावा भयण्यानो, फाटल्या 23 वर्सां जावन हांव जेजूक आयकता. देखून हांवें तें कंतारी तुमकां घडलां, आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुताक, आयका तुमी देवा बापाक, सर्गीत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुताक, आयका तुमी देवा बापाक, सर्गीत हांव तो उलयला. मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 9 आनी वळ 7 कितें म्हणटा आयका. मार्काचो वांजेल अवस्वर 9 आनी वळ 7 तावन मुखार. तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपण घालें, एका कुपान तांचेर दांपण घालें, आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. कुपान तावन एक ताळो आयकलो आनी तो ताळो अशें म्हणटालो कितें, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. देखून तुमी आयकलां तें म्हजें कंतार. पेद्रुजू हांव जाकोबू मेळून जेजू संगी गेले ते सोलोन, ताबोर गोड्यार सोडून गेले रे, ताबोर गोड्यार सोडून गेले रे. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार, वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान, थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान.
आंग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो परजळीत दोवे जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासनितळ दोवे जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासनितळ कुपान तांचेर दांपान घाले बापान तांकां आयकाशें केलें कुपान तांचेर दांपान घाले बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे देखून भावा बहिणीनो आज म्हाका हांगा आसल्यार तुमकां सांगूंक कांय कश्ट ना तो कितें सांगता तेंच तुमकां हांवें सांगचें आमच्या बळसांतले हांव सांगना भाऊ एंड्री सांगना मागीर भाऊ रिची येतालो तोय सांगना भाऊ ऑस्ट्रेन येयल्या वेळार तोय सांगना कित्याक जो आमच्या वंजलांत अबस्वर 16 आनी ओळ 13 आनी 14 आमकां सांगता जेन्ना पवित्रत्म तुमचेर येतलो कितें जातलें तो तुमकां संपूर्ण सताक वन पायतलो आनी तें संपूर्ण सत कितें जावन आसा आयका जो वंजल अबस्वर 16 आनी ओळ 13 तावन 14 सताचो पवित्रात्मो आयलेल्या वेळार सारकें आयका सताचो पवित्रात्मो देखून भाव एंड्रू उलयतना या भाव रिची उलयतना भाव ऑस्टीन उलयतना या आमचो भाव विक्रम उलयतना कोणी कितलो वेळ उलयले हांव तांकां सांगता उलया उलया सगळो दीस न्ही सगळी रातभर न्ही सगळें जिवीत भर जाल्यार हांव आयकूंक तयार आसा कित्याक सताचो पवित्रात्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो गरजेचे मती गोरा भाव मनीनो हांव उपरांत थोडे दाखले हांव तुमकां दिता जिवे जिवे दाखले संपूर्ण सताक वन पावसो पवित्रात्मो येतलो तेन्ना ताका आयका आनी तो कितें करतलो तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना ना संवसारचे उलोवचो ना तो आपणाचे भाडे उलोवचो ना आपल्याच कितें उलोवचो ना आपणे आयकलेंच तो आपणे उलयतलो आयकल्लेंच आपणाक सांग म्हणलेंच देखून कालच्या शिकोवण्या वेळार हांगासर जगल्याने मारलेल्या बरी म्हज्या तोंडार तो दैवीक उजवाड मारन आयलो आनी सांग हांगासरल्या हर एकल्याक सांग म्हणून काल म्हाका देवाचो ताळो आयकलो देखून काल हांवें सांगलें शब्द मनीस जालो मनजात जावंक ना शब्द मनीस जालो मूर्ती जावना शब्द मनीस जालो बॉम्बे जावना शब्द मनीस जालो इमास जावना शब्द मनीस जालो सूर्य जावना चंद्र जावना शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो तो देव जियेत आमचे सवे आमचे मदें आमचे थंय न्ही मुर्त्यांत न्ही इमाजेत न्ही बॉम्ब्यांत न्ही खंयच्या मनजातीन न्ही खंयच्याय माशल्यांत या सुकण्यांत सुर्यांत या चंद्रांत हें सत कालच्या दिसा तुमकां जगल्याने मारलेल्या बरी सांगून दिला आपलेच की तो कांयच उलोवचो ना आपणे आयकलेंच तो उलयतालो देखून हांगा उबो रावल्या वेळार आतां कितें म्हाका सांग म्हणटा हांव सांगतालो कोणाचीच बिरान म्हाका ना आपणे आयकलेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो देखून हांवें तुमकां सत्राय दिवची वत्ताय कोणाकी ना सत्राय फुडें कितें जावंक आसा खाली थोडी सत्रां हांवें दिल्या आज ती सत्रां परत तुमकां उडासा काडटा जेजू वळखाल्या उपरांत फाटल्या पांयांनी तुमी फाटीं गेल्यात तर सत्राय तुमकां सोर येतलो सोरतलो सोर येतलो विभाड करतलो सोर येतलो तुका लुटतलो हें सत आज तुमकां हांव दाखोवन दिता म्हजें काम तुमकां म्हजें सरशें हाडचें काम न्ही म्हाका एकच काम दिलां तुमकां सगळ्यांक गिताचें सरशें हाडूंक देखून वास तो आपलेच तकी काय उलोवचो ना आपणे आयकलेंच तो उलयतलो आयकलेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो फुडें कितें घडचें आसात तें तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो म्हणटा जेजू देखीन सुवार्ता प्रगट करचें काम मनशाचें न्ही भावा भयणीनो सुवार्ता प्रगट करचें काम पवित्र आत्म्याचें सुवार्ता प्रगट करचें काम मनशाचें न्ही
सुवार्ता परगट करचें काम जावन आसा पवित्र आत्म्याचें. धर्मताची कृत्य अवस्वर 1 आनी ओळ 8 सांगता. पवित्र पुस्तक कितें सांगता, देवाचें उतर कितें सांगता आयका. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो जेन्ना येतलो, तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ तेन्ना मेळटलें. तुमकां बळ मेळटलें. आनी उपरांत जेरुसलेमांत, उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या सगळ्या जुदेयांत, आनी सामारियांत, सगळ्या समारियांत, आनी संवसाराच्या संवसाराच्या पोंतान पोंत पर्यंत तुम्ही म्हाका साक्ष दितेल्यात. तुम्ही म्हाका साक्ष दितेल्यात. सुवार्थेचें काम जावन आसा सोम्याक साक्ष दिवचें काम, सोम्याक परगट करचें काम. न्ही संवसाराक परगट करचें, न्ही संस्थांक परगट करचें, न्ही तुज्या जाती खातीर धर्माक परगट करचें काम. देखून फाटल्या 23 वर्सांतल्यान हांव सोम्याक परगट करून आसा. न्ही धर्माक, न्ही जातीक, न्ही भाशेक, न्ही तुज्या कुळयेक, न्ही तुज्या संस्थ्याक. आज कित्याक हें सत मानून घेनात भाव भयण्यान. देखून तुमी पटवून पडल्यात. देवाचे उतार तुम्ही स्वीकार करिनात, देखून पटवून पडल्यात. कितलीं जाणां पटवून पडल्यात आमकां कळटलें, वेगळी कळटलें, भियेनाकात. देखून माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 22:29 सांगता तुम्ही पटवून पडल्यात आनी पटवून पडा नाकात भाव भयणीनो. देखून सांगता हांव तुमकां कितें, जेजून तांकां जाप दिले. कितून पर्यंत तुम्ही फटवून पटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाच्या उतरांची जाणवाय ना, देवाचे पदवे विशयांत, देवाच्या पदवे विशयांत कळीत ना, मनशाच्या पदवेच्या तुम्ही गुलामपणाखाला आसात. देखूनच तुम्ही फटवून पडल्यात. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासतना आमी पटवून पडटा. देवाची पदवी कितें म्हणल्यार आमकां कळीत ना, देखून आमी पटवून पडटा. मनशांक भियेवन, मनशांच्या पदवे खाली येवन गुलामपणांत आमी जियेता. जायच्या वांजेलांत जेजू सांगता, जोन्स वांजेला वसवत 10 आनी ओळ 1-10. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 10 and verses 1 to 10. ऐका, सतत हांव तुमकां ऐका, हें उतार आज घट्ट धरा, समजून घेया. आनी समजना जाल्यार परत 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 हें उतार आज वचून घरा वचून वाचा. कितें न्ही, सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण बकऱ्यांच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर चडोवन येता, देखून तुका शेळयेक, तुका बकऱ्याक, तुका हिंडात आशिल्ल्या गवळ्याच्या त्या हिंडात आशिल्ल्या तुका शेळयेक जर तर तुका कोणी येता, मेळोंक येता, सीधा दारांतल्यान येना, फाटल्या दारांतल्यान येता, तो सोर. म्हजे उतार न्ही जेजू म्हणटा. वाच, परत वाच. जो कोण बकऱ्यांच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता, तो सोर आनी लुटकार. हें दार कोण? बकऱ्यां सरशी येवचें, शेळयां सरशी येवचें दार कोण? 7वी वळयका. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, हांव बकऱ्यांचें दार. हांव तें दार. 9वी वळ, हांवूच तें दार. म्हजे मुखांतर भितर सरता. देखून सोम्याच्यो शेळयो काली सोम्यान विंचून काडलेल्या सेवकाच्या हातांत मात्र सुरक्षीत, भद्र आनी सुफळ. कित्याक सोम्याचो सेवक सोम्याच्या दारांतल्यान आपल्या शेळयांक मेळोंक येता. सोम्यान विंचलेले गवळी सोम्याक मुखार दवरून आपल्या शेळयांक मेळोंक येतात. न्ही आपणाकच मुखार दवरून, आपल्या संस्थ्याक मुखार दवरून, न्ही आपल्या हुद्द्याक, पदवेक, या अधिकाराक मुखार दवरून. देखून आज फाटल्या दारांतल्यान येवन तुमकां ग्रास दिला. फाटल्या दारांतल्यान येवन तुमकां जायत्यांनी कश्ट दिला. जीव दाखलावन तुमकां दिता. ह्या पालाने घराक हांव भेट दिल्ल्या वेळार ती कुटाम हांगा आसा. तांणी म्हाका सांगिल्लें,
देवोत मनशान देवाच्या सेवकान तांकां आपोवन घर नातलेल्यांक जागो दिवन तांकां घर बांदून रावूंक दिल्लें. खंय म्हूण सांगना आनी कोण म्हूण सांगना तें तुमकां कळीत जायची. देवाच्या मनशान देवाच्या सेवकान खरेंच क्रिस्ताक वळखल्यान दुबळ्या धाकट्यांक रावंक म्हणून जागोय दिलो, घर बांदून रावंक तांकां अवकाश करून दिलो. देवाच्या खऱ्या सेवकान. पण फाटल्या दिसांनी हांवें आयकल्लें वेगळीच नोटिसां दिल्यात खंय, खाली करूंक सांगलां खंय, चोंड जय म्हळां खंय. कोण सीधा दारांतल्यान आयलो आनी कोण फाटल्या दारांतल्यान आयले तुमीच विचारा. देखून आज भाव भयणी हे उतार आयकतना म्हाका जेजू हांगा तावन सांग म्हणटा. उक्त्यान सांग, धैर्यान सांग, समजा सारकें सांग. वास जो समाजाला आवस्वद्दा आनी वळी एकता मुखार ऐका. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्यांच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरान सीधा मुखल्या दारांतल्यान भितर सरान आसतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता तो सोर आनी लुटकार. तो सोर म्हणटा देवाचे अवतार, तो लुटकार म्हणटा. तो आयला सोरूंक, तो आयला लुटूंक, तो आयला विबाड करूंक, तो आयला तुका नाश करून उडोवंक. आज कितल्या जाणां तुमच्या आत्म्याची तुम्ही इल्लीशी जतन करूंक, इल्लीशी परीक्षा करा. कितल्या जाणां तुमच्या आत्म्याची बाचाव तुमकां जोड दिल्या. सीधा बागलांतल्या जेजूच्या नांवान येवन देखून देवाच्या उतर मुखार सांगता ऐका ऐका. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता, कोण तो दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गोवळी. तो जावन आसा कर गोवळी. सीधा दारांतल्यान भितर येता. कोणतें दार? कोणतें दार? आयकोंक ना तुमी? जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. स्वर्ग आनी संवसार असो एकच म्हजो राय. स्वर्ग आनी संवसार असो एकच म्हजो राय. जिनेचो शेवट तो सर्गेचो दारवटो. जिनेचो शेवट तो सर्गेचो दारवटो. संवसारांतल्या मनशाक ओळख जैतासो तो बरवसो. संवसारांतल्या मनशाक ओळख जैतासो तो बरवसो. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जो समाजाला अवसर 14 आनी वळ 6. दार म्हळ्यार कितें? हांवूच ती वाट म्हळ्यार अर्थ कितें ऐका. जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली. हांवूच वाट, हांवूच वाट, हांवूच दार, हांवूच दार वटो. देखून फाटीं वसायच्या वांजेलाक कोण दारांतल्यान भितर सरता. जो कोण दारांतल्यान भितर कोण तो दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गोवळी. कोण जेजूक धार म्हणून स्वीकार करून जेजू मुखांतर जेजू ते एकवटोन मुखार सरता. या जेजूच्या एकवटान आसोन गोवळ्यांक म्हळ्यार शेळ्या सशी येता. तो खरो गोवळी. कोण जेजूच्या एकवटान नात भावा भयणीनो, तो या ते तुमकां जेजूच्या एकवटान हाडूंक शकनात. Those who cannot walk with God cannot work for God. म्हळ्यार कोण सोम्या सव्या सालाना तो सोम्या खातीर वावर करूंक शकना. मार्काच्या वांजेलांत अवस्व 3 आनी वळ 14 हांवें तुमकां सांगलां. हें गरजेचें भावा भयणीनो ऐका. मार्काचो वांजेला अवस्व 3 आनी वळ 14. आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट आनी मागीर वचून सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. पयलें आपणा सगळें आसचे खातीर.
तुझे सशी येवसो कोणी तो जावन दी देवाचो सेवाक म्हणून पयले तुमकांच विचारूंक जाय तो सोम्या सव्या आसा गी सोम्याच्या एकवटांत आसा गी म्हणल्यार पयले तुमकांच तुम्ही विचारूंक जाय. एकच ल्हानशी परीक्षा. तू सोम्या आसो गी तू संवसार आसो गी म्हणल्यार कितें वाचलें? आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणे 12 जण विंचले. आज काम जायत ते करतात पण सोम्या सव्या रावण करिनात. संवसारा सोम्या रावण करतात. देखून जेजू म्हणटा कितें वाचलें तूं ह्याच्या वांजेलांत सीधा दारांतल्यान येता तो जावन आसा खरो गवळी. ऐका जो कोण दारांतल्यान भितर सरता कोण तो दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गवळी तो आपल्या बोकऱ्यांचो गवळी. मागीर फाटी येवया हांव तुमकां एक दाखलो दिता पळयत पुस्तकांतलो आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 20 आनी वळ 15 John chapter 21 and verse 15 sorry जुवांचो वांजेल अवस्वर 21 आनी वळ 15 जेवून जाताच जेजू सिमांव पेद्रो लागीं विचारी लागलो. आतां ऐका सिमांव जुवांच्या पुता हांचे प्राज चड तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजू सिमांवक विचारता कितें विचारता? सिमांव जुवांच्या पुता हांचे प्राज चड तू म्हजो मोग करताय गी. कोणाक विचारलें जेजू? सिमांवक विचारलें, पेद्रूक विचारूंक ना. कितें म्हणटात फादर? सिमांव आनी पेद्रू एकलोच न्ही फादर, ते तुमी म्हणटात. जेजून पेद्रूक विचारूंक ना, बदला कोणाक विचारलें? सिमांवक विचारलें. कितें विचारलें? परत वास. सिमांव जुवांच्या पुता हांचे प्रास चड तू म्हजो मोग करताय गी म्हणून कित्याक ताका पेद्रू म्हणून आपोवंक ना, सिमांव म्हणून आपयल्लें. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी वळ 16 मातेवाचो वांजेल अवस्वर 16 आनी वळ 16 थंयसर जेजू ह्याच सिमांवाक कितें म्हणून आपयता. ऐका सिमांव पेद्रून जाप दिली आनी म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता. कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें कोणेय मनशांनी न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता. आतां एक हांव तुका सांगता तूं पेद्रू. हांव तुका सांगता तूं पेद्रू. हांव तुका सांगता तूं पेद्रू. पेद्रू म्हणजे कडाप. पेद्रू म्हणजे कडाप. पेद्रू म्हणून नांव दिलें. पूण हांगा जिवंत जाल्यार जेजू क्रिस्तान आतां कितें वाचलें तुमी? सिमांव जुवांच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून जेजू सिमांव म्हणून उलो करता. पेद्रू खंय गेलो? पेद्रू खंय गेलो? पेद्रून सोम्याचो सांगात सोडलो. 21व्या अवस्वरांत वळ 3 सांगता तो कच्चे मारता आनी म्हणटा हांव माशले पागोवंक वेता. ऐका सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें हांव मासली पागोवंक वेता. आनी तांणी ताका म्हळें आमी तुजे सांगाता येता. सोम्या तो सांगात ताणें सोडलो. परत तो येता ताच्या फाटल्या जिविताक. म्हणजे कसलें जिवीत? मातेवाचो वांजेल अवस्वर 4 वळ 18 कितें करून आसलो सिमांव? ऐका मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 4 आनी वळ 18 सांगता तो कासाब या ताजी काम वृत्ती या ताणें पयलें केल्लें कितें जावन आसा. ऐका
एक दीस एका दिसा जेजू गलिलिया सरोवराचे तडी वेळेन पाशार जाताना दोघां भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आणि ताच्या बाबा आंद्रेक ताणे देखले सरोवरान ते जाळ उडयतले. कितें करनासले? जाळ उडोवनासले, मासली पागोवन आसले. पागी म्हणजे मोगोर कारवी ते जावन आसले. आता जेजू कितें म्हणटा? आणि ताणे तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. जेन्ना तांचे संवसारीक कसब या तांचें काम सोडून कितें जेजू सांगता तें करूंक ताणें सुरू केलें, तेन्ना ते जेजूचें काम करूंक लागले. आनी ताणें सांगल्या वेळार तूं सिमांव म्हणजे न्ही, तूं पेद्रू म्हणजे खडाप. पूण हांगासर जिवन जाल्या जेजूक परतून सिमांव भेटताना सिमांवक जेजू पेद्रू म्हणून आपयना. सिमांव जुवांवच्या पुता वचपाटी वच 21व्या वचपर्यंत ओळ 15 मुखार. सिमांव जुवांवच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी. कित्याक तूं म्हजो मोग करताय म्हण विचारलें. वो सोम्याक सांडून सोम्याचो सांगात सांडून गेला. खंय गेला? पाटी संवसाराक. दिगंत स्वामी ताका सांगता तूं हेरां प्रासड म्हजो मोग करताय गी म्हणून विचारलेल्या वेळार पेद्रू कितें म्हणटा? ताणे जाप दिली, ओय सोमिया हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय म्हणटास. जेजू कितें म्हणटा? जेजू ताका म्हणालो, म्हज्या शेळयांक सरय. खरेंच तूं जेजू मोग करताय तर जेजून सांगला ताच्या मोग करतल्या शिसांक ताच्या शेळयांक सरोंक. कालच राती एक बहीण म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर आमी नवी JCB काण गेल्या, तुम्ही येवन बेजार करतात गी म्हणाली. खंय गी म्हळ्यार हांवें थंय उठपी उतरोन आनी एका जाग्यार थंय येवन बेजार करून म्हाका वेळ ना. न्ही तुमी खंय आपयल्यार येतात म्हणा. वय तुमी सोम्याच्या पांया तळ आयल्यात, वय तर सोम्याच्या तूं कितें म्हळ्यार ताच्या एकवटांत आसा जाल्यार खंय जाल्यार हांव येता म्हळ्यार. हांवें तूं त्या जाळा मागण्याक आयिल्ली गी म्हण विचारलें हांवें. न्ही 7 वर्सां पयलें थंय तुमी बांदिल्लें त्या जाळा हांवें फॅन दिल्लें, त्या फॅना पण हांव बसोंक ना, तुका बसोंक म्हण घाल्लें म्हळ्यार. हांवें केंच्याने कडेन तुमी हॉल बांदतना हांवें एक फॅन दिल्लें 7 वर्सां पयलें म्हळ्यार ती आयिल्ली 7 वर्सां पयलें. आतां तिणें JCB काण गेल्या, हांवें येवन ती JCB बेजार करीची. हांवें सांगलें पयलें सोम्याच्या पांया तळ ये, सोम्याच्या हेर शेळ्या सांगता बकरां सांगता तूं जे खंय जाल्यार तुका हांव सरो काणयेन येता. ऑर्डर JCB हाडल्या, तुमी येजे बेजार करीचे. तो गी पासवो सरो अर्थ हो गी म्हज्या शेळ्यांक सर म्हळ्यार हेंच काम गी. देखीन भावां भयणीन सारकें तुमकां सांगता, शेळयांक पासवो सरो कितें म्हणल्यार सारकें आमकां समजतलें. बकऱ्यांक तानेल्ल्यांक पिवंक दिवचें, भुकेल्ल्यांक जेवण दिवचें कितें म्हणलें समजतलें आमकां. भियेनाकात. तेंच हांव तुमकां फाटल्या 23 वर्सां हांव दिवन आसा. जिविताची जर, पासवो सरव, नितळ जर आनी कितें खुरपेची, मोगाची, जनवायची आनी उजवाडाची. मुखारूस आयचे वांजलांत. हाका राखवल दार काडटा, बकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. सोम्याच्यो शेळयो, सोम्याचे बोकरे सोम्याच्या सेवाकाक खान दितात. सोम्याचे उतार आयकून अत्रेकतात. देखून तुमी धांवून येतात हांगा शुक्रारचे सोनवाराचे. भाव रिचर्ड आनी ताची पत्नी हेलेन तो आयला थोड्याच कितल्या 40 दिसांच्या रजेक. शुक्रार धांवून येतात, सोनवार धांवून येतात. भाव आमचो एंड्रू आयला काली रजेर, पूण तो आयला न्ही रजेर ताच्या घरा बसूंक.
धावून येता शुक्रार आहे सोनवार हांगा येवन न्हू देवाचे उतार दिता पुष्कळ. आता परवा आयतार आमी वता गोंया थंय रितीत दिवं मात्र न्ही म्हणलो फादर तुमकां खंय वचूंक आसलें तुमकां आंगणांतले सगळो दिसाले रावन दिता म्हणटा तो. तितून पर्यंत तुमची तान बागोवंक बुकता मोंक तो तयार आसा. देखून हांवें नवें कंतार घडलां तें विज्ञान तुमकां आयको मेळटलें. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या आवला लेता. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या आवला लेता. बुक मुजी तांबोय तान मुजी भागय बुक मुजी तांबोय तान मुजी भागय तुज्या त्या मोगांत म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगांत म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या आवला लेता. दूख मुजें पयस कर वायट मुजें नास कर दूख मुजें पयस कर वायट मुजें नास कर तुज्या त्या कोरपेंत म्हाका सफळ कर तुज्या त्या कोरपेंत म्हाका सफळ कर. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या आवला लेता. घाय मुजे गुण कर कंत मुजी पयस कर घाय मुजे गुण कर कंत मुजी पयस कर तुज्या त्या सक्तेन म्हाका तूं घट कर तुज्या त्या सक्तेन म्हाका तूं घट कर. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या आवला लेता. तुमकां घट करूंक भुकेल्ल्यांक तुमची भूक थांबोवंक तान येयल्ल्यांक तुमची थान बागोवंक तुमची कंत पयस करूंक 5 सरव नितळ उदक दिवन तुमकां घट करूंक. देखून सोम्याच्या सेवेंत आमी तुमची कितें शाबासकी जोडूंक न्ही भिये नाकात. दार उक्तें केलां म्हाका सोम्यान ताच्या शेळ्यांक सोरावाक व्हरूंक नितळ झरीच्या उदकाशी व्हरूंक दार उक्तें केलां म्हाका द्वारापालकान. ताजो द्वारापालक कोण ताणें दडलेले आंजी. कितें म्हण आयकलें कितें वाचलें आत्तां हाका राखवल दार काडटा राखवल दार काडटा. हांवें कोणाक आपयलां गे एडवर्टायजमेंट दिलां गे या म्हणून सांगलां गे फोन करून कितें येना म्हणून विचारलां गे ह्या कागदां घाल्यान गे ये म्हणून ह्या पांक हाडटले बरें तुमच्या फाटीक हाडटोन रावल्या गे आमी. वचचो एक जागो कोणाक हांगा वचता येना कायदो येना. ह्या जाग्यार येवंक कोणाकच वचता येना आनी येवंक कायदोय ना. पूण आयिल्ल्यांक फायदो मुखार ऐका बकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात बकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. हांगा तुमकां जिवीत मेळना देवाच्या उतराक कान दिवन चीत दिवन सत मानलेल्या वरवीं. आज कितल्या जाणांक धैर्य बळ भलायकी सुटसुटाय वय मू वय की न्ही. तुमी हांगा साक्ष दितात तुमीच मग कालच्या दिसा कितल्यो साक्षी. आज विचारला म्हाका आज आनी एक फाल्यां इल्लो वेळ आसात गी म्हाका साक्ष दिवंकूच आसा जायत बहिणी दिवंक अवकाश दिता म्हण हांवें. कित्याक 5 सरव नितळ उदक तुमकां लाभला तुमी ताळो आयकला स्वीकार केला. देखून आपल्या बकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो कर तांकां तो भायर व्हरता. देखून हांगा आयिल्ल्यांक तुमकां वता आसा देवाचे उतार आयकोन देवाच्या सोम्याच्या एकवटांत आसलेले एकामेकांची नांवां वळख आसात न्ही नांवां आपयता न्ही. कोण न्हू आयिल्ली जावं परत सुरू आयल्यांत बुके येवन ताणे येवन पूण ती हांगा येवनूच आसतना हांगा बरें बरें मेळटा हांगा थंड मेळटा बसल्यार सकाळ सर काल भायर मात थंड न्ही भितर थंड जाता तकली उण जाली हळू जाता खाळ जावन आसले धडधडे बिरांत पयस वता.
सगळो दिसभर काल सगळो दीस हा सगळो आमी भोवमान आसा जाल्यार अशें आमी करता जाल्यार भावां भयणीनो हांव तुमकां सांगता असलो सोरो दिवंक म्हाका खंय उणें म्हणून दिसना आनी असलो सोरो आनी असलें नितळ उदक मेळचे जागे दुसरे नात. देखून हांवें तुमकां पयलें सांगलां वावका सोडिनाकात ह्या भावांत हांव आयकोंक कित्याक आज तांकां मेळिल्लो तो सोरो ताच्या कुटुंबांत ताका ताच्या पोतीनेक ताच्या भुरग्यांक हे आमच्या भाव एंड्रूक जावं दी भाव रिचीक जावं दी आमच्या भाव ऑस्टिनाक जावं दी हांगा सेवा दितले कितल्यांक हांगा खोळा नासता आयिल्ल्या कितल्याच जाणांक नांवान वळखता आमी कित्याक आमी क्रिस्तांव न्ही आमी क्रिस्ताची क्रिस्ताची म्हणल्या उपरांत सगळी कुडूत क्रिस्त जाल्यार म्हाका गुत्त नांगी म्हजो दोळो म्हणून म्हजें कान म्हणून म्हजें नाक म्हणून म्हजें वंट म्हणून म्हजे हात म्हणून म्हजी बोटां म्हणून म्हाका कळना गे म्हजी पाट म्हणून कळना गे हाजो अर्थ वो क्रिस्ता समें एकवटल्यार ते वळखातात म्हळ्यार अर्थ वो तांकां सगळ्यांक भायर काडटास तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी देखून हांवें तुमकां सांगचें आनी एक सांगचें क्रिस्ताक वळखल्या शेळयां फाटल्यान आमी रावची गरज ना भाव भयणीनो आमी तांच्या मुखल्यान वेची गरज आमी तुमच्या कोणाच्या फाटल्यान रावची गरजच ना खऱ्या गवळ्यान आपल्या शेळयां फाटल्यान रावची गरज ना ताणें मुखार वेची गरज देखून तो पुढारी पाडारी न्ही समजाता तुमकां पुढारी म्हळ्यार पुढे वेसो पाडारी म्हळ्यार पाड करसो ते कोणाय की कोणा फाटल्यान रावची गरजच ना हांव तुका सांगता 23 वर्सांत हांव ह्या सुम्याच्या सेवेंत हांव कोणाच्याच फाटल्यान रावूंक ना रावंक ना म्हजें काम एकच मुखार वेचें ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ನಾ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ देखीक हांवें केरींगस पाटी पळयल्लें ना आनी पळोवंक सोना कोणी म्हज्या फाटल्यान येतात की म्हणून म्हाका पडोवन वचोंक ना हांव कोणा फाटल्यान वेता हांव कोणा फाटल्यान वेता देखूनच भाव भयणी हांव सांगचें तुमकां बरो गवळी तो आपल्या गवळ्यांक फुडें वेता म्हणटा देवाचें उतर फाटल्यान रावना तुमकां मुखार धरना तुमी मुखार वचा तुमी वचा तुमी करा ना हांव मुखार वेता कोणा येवंक आसा या कोणा येवंक नाका जो सवांजल आनी आवस्वर 6:60 जेजूच्या शिसा मदले 6 जण हे आयकोन म्हणाले हे उलोवणे विपरीत जाले ते आयकोंक कोणाक जायत ताजे उपरांत 7 आनी 7 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 7 जण तासो सांगात सांडून पाटी परतले जेजूसो सांगात सांडून ते पाटी परतले तवळ 12 जणांक आतां माथें करपून बसनाकात आतां जेजूसो सांगात सोडून ते पाटी परतना जेजू ताच्या शिसांक विचारता तुम्ही वचोंक सोदतात तुम्ही म्हाका सोडून वचोंक सोदतात पेद्रू कितें म्हणालो सिमोन पेद्रून ताका जाप दिले सोमिया आमी कोण आसशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची कोणाचो पाटलाव केलो ताणे कितें म्हळें ताणे ते गेले कालच एक बहीण म्हाका फोन कर सांगता फादर हांगा येतले म्हणजे व्हडले बहीण आतां ते हांगा सोडून गेला ते आनी कोणाशीं गेला पळय पुस्तक सांगता पेद्रू म्हणालो आमी कोणा सशी वेचें तुजे सशी आसात उतरां देखून हांगा आयल्या तुमकां जेजूक सोडून तुमी कोणा फाटल्यान गेल्यार हेंच तुमकां जेजू विचारतलो
तांचे बरी तुम्ही येतात गे गेल्यात गे. देखून जेजूसो सांगात सोदा म्हणून हांवें हेच्या पयल्यान तुमकां सांगला परच्या सोनवारा. कोणाचो सांगात सोदा? मनशांचो सांगात न्ही. देखून कोणी ना जाल्यार म्हजे सांगात एकलोय ना जाल्यार हांव जेजूसो सांगात हांव सोडिना. कित्याक येतो म्हणसर म्हाका सांगात दिला कोणे? तुमी गे तुमी खंय जावन केदाळ आयिल्ल्यात. थोडे आतां आपा लिपां करून लिपोवन लिपोवन येतात. हांव नातुल्लो फादर, हांव भायल्या गांवांत आसलो फादर, पण पोटी मार पोटकीर जावन येतात. हांवें तुमकां पोवचें कोणाच्या घरा? देखून ती कॅसेटी काडल्या बापाच्या घरा म्हणली. देखून भाव भयणीनो, बरो गवळी आपल्या शेळयांच्या मुखार वेतलो, फुडल्यान वेतलो म्हणटा देवाचे अवतार, फाटल्यान रावूं सोना. आनी ताचो ताळो वळखतात ते बकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश देवाचो. ताळो आराण्यांतलो सर्गीचो. म्हज्यो शिकोवणी आसात. हांव खाली ताजो संदेश कोण? संदेश कोण? हांव संदेश न्ही, तो संदेश. पूण तो संदेश या ताळ्यांत तुमकां आयको मेळटा. देखून बोकरे ताजो ताळो, शेळयो ताजो ताळो आयकतात. तुम्ही मात्र न्ही, तुम्ही थोडी हांगा येवन काही एक घडी आयकतात कोण ना. वडील बाबा एंड्रू सांगले आज हो सो जाला जाल्यार कुटच्याला बेब्दो मार्गार पडोन दुळकांसो वो 35 वर्सां मार्गार लोळिल्लो, चारांडेन पडुल्लो, दुकरांबरी जियेल्लो सांगता तुमकां बेजार जाता न्ही. पूण म्हजो मोगा स्वभाव कितें म्हळें ताणें? थंय येवन आयकोन, घरा टीव्ही मुखार बसून आयकोन, त्यो सीडी DVD वर आयकोन, ती कंताना परत्यान परत्यान आयकोन, युट्यूबार आयकोन, वेबसायटीचेर आयकोन, परत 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 आयकल्लें ते पयत पुस्तकांत खंय आसा म्हणलें वाचून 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 आज जाला तो बरो गवळी. देखून ताका वरांक घातल्यान न्ही, दिसांक घातल्यान, म्हयन्याक घातल्यान म्हजे सांगता राव बाबा आमी सांगाता रावया, सांगाता जेवया आनी सांगाता एकामेका सोम्याची सेवा करया म्हण आतांच आपोवणें दिता तुमच्या मुखार. कित्याक म्हळ्यार खऱ्या गवळ्याक बऱ्या गवळ्याक शेळयो वळखातात, बोकरे आयकतात. आनी आनी कितें जाता? परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वचनात. कोण तुजी तान भगयना, बुक थांबयना तांच्या फाटल्यान ते वचनात. म्हजी तान भागता हांगा, म्हजी बुक थांबता हांगा, म्हाका मेळटा पसवसरो हांगा म्हण कळिल्ल्या उपरांत तसल्या गवळ्यांक सोडून त्यो शेळयो केदींच पयस वचनात. आनी एखाद्या गेल्या जाल्यार तांकां बऱ्या गवळ्याची वळख जावंक ना. सोरान येवन तांकां कितें केलां? जुवांसो वंजेला आवस्वर दा आनी वळू 9 आनी 10 कितें म्हणटा? जुवांसो वंजेला आवस्वर 10 आनी वळू 10. सोर येता, सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयला पूण जेजू म्हणटा सोर येता विबाड करूंक, लुटूंक, सोरूंक. म्हाका थोड्या सेवाक म्हणटले आनी कितल्या जाणांक लुटला म्हणलें आयकोन म्हाका इतली बेजार येता. देखून हांवें तुमकां 17 दिवची. शेळया आनी गवळ्याच्या गरजांत पावचे न्ही, गवळ्या आनी शेळयाच्या गरजांत पावचे गरजेचे. शेळयांनी बकऱ्यांनी गवळ्याक बसचे न्ही. समजता? शेळयांनी बकऱ्यांनी गवळ्याक बसचे, गवळ्यान शेळयेक हें गरजेचें. आज आमच्या समाजात आमी पळयता उलटा.
ह्यो शेळयो येना जाल्यार हे बकरे ना जाल्यार आमकां खावंक ना जेवंक ना आमकां रावंक ना न्हेसोंक ना पांगरोंक ना आमकां जाय जाल्लें घेवंक ना. देखून ह्या म्हज्या सेवेंत दैवीक मिसावांत हांवें तुमकां सांगलां ना आमच्यो गरजो ना. आमच्या गरजान तुमकां आमी खंडीत मेतर करिना. सोम्याच्या गरजान सोम्याच्या मिसावांत देवाचें राज प्रकट करचें कितें तुमची खुशी तें तुमकां. पण केदीं कसं ना तुमी हे जय तुमी दीस जय तुमी हाडी जय तुमी दवरी जय तुमी पयलीं आमकां दिवन मागीर तुमी उरलें बेळशेलें कांय जाय ना. बऱ्यांतलें बरें तुमकां दिवंक आमी पळयता. इसायाच्या बुकांत 50 आनी 5 वळी 1 ते 3. Isaiah chapter 55 verses 1 to 3. तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया तुमचेकडे दुडूनान तरी येया. ऐका हे आमचें काम. तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया. खंय तुमचे ताण भागता थंयसर उदकाशी येया. तुमचेकडे दुडूनान तरी तुमचेकडे दुडू पैसे कांयच ना तरी येया. येया. दुडू नासता विकतें घेया. विकतें धर्माक बैल्या गांवांनी अशें देवाचें उतार ऐकचें जाल्यार खाली वरांक लेखा तुमी तिकेट काडल्या बरी तिकेट काडून बसायचे जाणात की तुमी. व्हड देवाचे उतार दितले म्हणून व्हडले प्रिचर्स येताना तिकेट काड सिनेमाची तिकेट काडलेल्या बरी स्टेडियमांत मॅचाची तिकेट काडलेल्या बरी बसायचे. पण हांगासर तुमकां तिकेट ना बदलाक सर सवलत्यो तें कसलो परिसर कसलो अवकाश पळ्या न्ही. कित्याक देवाचे उतार सांगता येया फारीक करिनासतना खाया पियेया आनी येया फारीक करिनासतना दाका सोरो आनी दूध विकतें घेया. आनी दूध विकतें घेया. पोषण दिनान आतां ऐका आमी परा कानाक जेवणाक आसता न्ही देखून तो हें ऐका येया भूक लागलेल्या न्हय या ताण लागलेले न्हय या दिन आसतना फारीक करिनासतना येया आनी खाया. पोषण दिना त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करशितात. देखून साबार जाण सांगलें फादर ना हांवें सांगलें नाका आमी ताका जिवीत दिवचें खाण दिवया. पोषण दिना त्या जेवणाक कित्याक तुमी पयशे करशितात म्हणटा देवाचें उतार. देखून आज हांव तुमकां मागीर सांगता काल हांवें अनावन्स केला आनी हांव तुमकां सांगता कितले जाण मुखार आयल्यात गरजेवंतांच्या गरजांत पावूंक हर एकल्याक जेजूसाचे हाडणं जेजू क्रिस्ताचे सांदे करूंक कितले जाण खंयच्या नमनेर ते मुखार आयल्यात म्हणल्यार तुमकां हांव दाखोवन दिता. आज तें पळयतना आमकां पोषण दिना त्या काणाक आमी पळयना पोषण दिवचें तें देवाचें उतार आनी सगळ्यांक मेळा जाय सबार रितीन मेळा जाय त्या खातीर आमी वावुरता. आनी तुमकां दोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयतात. बेस्तार आमी मागण्या गेल्या ती भयणानी तिजो पती हांगा आसा ती म्हणाली आमकां थंय आयल्या सकाळचो सांजचो कांयच खावंकूच आमकां कांय म्हणूच ना फादर आमकां खायचें म्हणलेंय ना फादर सगळो दीस आमी बसल्यार सकाळचो सांज म्हणसर आनी तो एक उंडो दिलो तोय खायचें म्हणलें जायचेत म्हणलें ना बुकस कित्याक हांगा कितें वाचलें आतां तुमकां दोशी करिना त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयतात. तुमकां दादोशी करिना ताचेर कित्याक ही दादोस काय हो संतोष हे समाधान ही चुरुकाय ही आमकां जावचें हाळू ही शांती हे समाधान हें आसा गे हांगा इतलें मधुर गायन मधुर संगीत आनी कितल्यो बऱ्यो बऱ्यो साक्षी कितले बरे बरे उतार कितले अर्था बरी लितुर्जी कितले कितें म्हणटात आराधन हबा म्हाकाच पुरो जायना मागीर तुमकां कशें पुरो जावचें. पुराय रितीन पळोवन गेल्यार सकाळ देखून तूं सकाळी 8:30 तावन 4 वरां सुखान आसतना एक घडी सुखान आसतना धांवन येवन ते सकळ हांवें आपणाय जे म्हणली तान बूक आमकां मेळ्ळा कित्याक देवाचें उतार सांगता येया 17 म्हजें ऐका 17 तुमी ऐका आनी बरें काण तुमकां मेळटलें. कळ्ळें न्ही बरें काण कितें तें बरें काण कितें तें सोम्या तुज्या जेवणात संतोषान जमल्या स्वागत करूंक तुका कोण रावल्या ये तुवें आमच्या बिडार राव सदांच आमच्या. मागीर कितें म्हणटा देवाचें उतार मागीर कितें म्हणटा सांजा
जिविताचें खाण तो आत्म्याचें पोषण तो आत्मो देता दैवीक. बरें कोत्ता तुमकां म्हणटात मात्र ताजो अर्थ आनी समजूंक ना. जिविताचें खाण आत्म्याचें पोषण जावन आसा कालच्या दिसा हांवें दिल्लीची शिकवण म्हणजे शब्द मनीस जालो म्हणजे शब्द आसलो देव जेजू थंय मनीस जाता आनी जिवीत जोड दिता. तेंच जेजू सांगता हेच्या वांजेलान मुखार ऐका. सोर येता सोरूंक लुटूंक विपाड करूंक नाश करून उडोवंक पण हांव आयलां तुमकां. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळोवंक. जिवीत मेळोवंक जीव मेळोवंक न्ही. जीव आसा तुमच्या कुडीन साहित्यान थंय जीव आसा जीवीत ना. जायत्यांच्या कुडींत जीव आसा आनी डॉक्टरांनी जीव सांबाळूंक कोरोडांनी कशें जाता. जिवीत जोडूंक एक पयसो तांकां करसूंक नाका. हांगासर आमी तुमकां जिवीत जोड दिता. परच्या पर म्हाका कोणें सांगलें कितल्या म्हयन्यांत हांव आसा की आनी डॉक्टरान मेलांगी उरलां केदाळ गेलां गुत्तू ना कोमांत आसा म्हणून सांगलां की फूल स्टॉप केदाळा पडला कोणाक गुत्तू. त्या पार्टी कडेन करोडांचे पयशे आसात देखून डॉक्टरान ताका वेंटिलेटर भितर दवरलां ICU न्ही ताजे वनी भितर दवरलां की कोणें वचूंक ना खंय. म्हळ्यार चड दीस जाल्यार चड बील मेळटा न्ही. जीव आसा. जीव आसा म्हणटात ते पूण जिवीत आसा. जिवीत आसा. हांगा कितें म्हणटा. हांव आयलां तुमकां. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून. बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत मेळो म्हणून. जेजू थंय आसा जिवीत. देखून ती सुटसुटाई उर्बाई उमेदय देणी ही जाणवाई गिन्यानी समजोनी हें तरणाटपण हें जिवीत कोणें दिलां म्हाका. म्हज्या आवय बापायन न्ही. आवय बापायन दिल्यार म्हज्या हेरां भावांक भयणींक मेळाचें आहलें तांकां मेळोना. कोणें दिलां म्हाका. म्हज्या जेजून. तुजो जाल्यार तुका दिलां कोण ना. तुजो म्हाका दिताय. म्हाका दिलां म्हज्या जेजून. देखूनच आयच्या पयल्या वचपांत धर्मदूताच्या कृत्या वचवर 2 आनी 30 आनी 57 पळय आनी पेद्रू सांगता. पेद्रू कितें सांगता. जेजू थंय आसा तुका सुटका. जेजू थंय आसा तुका सोडवून. जेजू थंय आसा तुका जिवीत म्हणून हें धैर्यान सांगता. ऐका. तर तुम्ही कुर्सार मारलेल्या तुमकां नाका मेळिल्ल्या तुम्ही निराकरसिल्ल्या त्यास जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायेलाचें सगळें घराणें दुबावा विणें जण जावं. देखून निराकरसिल्लो कुर्सायिल्लो नाका म्हणून खाण उडयल्लो तोच जातालो तुका सोमी म्हळ्यार तुजो सोडवंदार तुका सुटका दिवचो. आनी क्रिस्त म्हणजे देवा आतां तुका आदार आशिर्वाद जोड दिवचो. आज म्हाका तिरस्कार केल्ल्यांक एक दीस म्हजी गरज पडटली. कित्याक सोम्या पांया तळा येवंक पडटलें तांकां. जायत्यांक पडलां आयल्यात तुमी पूण आतां तुमी पोरणी न्ही. आतां तुमी नवी. आतां तुमी जेरीची न्ही भियेनाकात. तुमी जेजूची. खाल्यान सांगलें म्हज्या तूं ती येवंक नाका तांकां नाका. हात आयका नाकात. ती गुजिरी हांव जेरी. जेजूचो जेरी ती गुजिरी. तेंच आसूं दी पडोवन आसूं दी. ताका मोल ना. आमकां मोल वर्ते मोल बरें मोल दिलां कोणें. तुमी न्ही ताणें. ताका निराकरसिल्ल्याक बापान केला तुमचो सोमी आनी क्रिस्त म्हणटा देवाचें उतर. आनी ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिंदलेले बरी जाली. आयको नाका. आमी खरे जेजूचे फाटलावदार म्हणून सांगतना आमी जेजूच्या राजा खातीर वावरता म्हणटा थोडे आयको नाका. थोड्यांक हांगा येतल्यांक आडयलां. जेजूचे उतार आयकोन जेजू तें घट्ट जावच्या बदलाक सैतानाचे उतार आयकोन सैतानाच्या मेळान साबार जाण वचून पडल्यात. तांची गत कितें जातली म्हणल्यार मागीर तुमकां कळटलें. कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांकां 5 सरव नितळ उदक खळा नासतना मेळटलें. देखून आनी पेद्रू लागीं
आनी हेर धर्मदुता लागीं तांणी अशें विचारलें, भावानो, तर आमी कितें करी जाय? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली. देखून पेद्रून सांगल्या प्रमाण सत उगडा गेल्या प्रमाण ती सोदतात आमकां जाय, हें जिवीत जाय, कितें तुवें सांगलां तें आमकां जाय, मेळा जाय म्हणटना ती सात आमी कितें करीत जाय? जेजू पेद्रू इतलें सांगता, फाटलें सांडा. हेदोळ कितें जालां तें सगळें सांडा, जिणी बदला आनी जेजू क्रिस्ताचें नामी पवित्र स्नान घेया. हे जवळपर्यंत आमी संवसाराची. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां अवस्वर 2 ओळ 1-3. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां अवस्वर 2 आनी ओळ 1-3. पयले आमी संवसाराची. ऐका, तुमच्या अपराधा वरवीं आनी पातका वरवीं एका काळार तुम्ही मेल्ल्यात. एका काळार आमी मेल्ल्या, एका काळार आमी गुलाम जाल्ल्या, एका काळार आमी फातकी जाल्ल्या, एका काळार आमी संवसाराक लाभ जाल्ल्या. वय तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोटे वाटेन चलोवन आसल्यात. आमी संवसारी रितीन चल्ल्या, खोट्या वाटेन चल्ल्या, खोट्या आदारून चल्ल्या. आमच्या जायत्या भावांनी हांकां साक्ष दिल्या बरी. पिवन पिवन दुकरा बरी चारान लोळोवन गेल्ल्या. कितें जालें? अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतींक आमी ताका काल जाल्ले, आमच्या मावाक. अंतराळा वयल्या कोट्या आत्म्याच्या अधिपतीक तुमी काल जाल्ल्यात. तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या. देवाचें उतर आयकना मस्तून चलतल्या. मोदे राज करता त्या आत्म्याक देखून भाव बहीण कोण देवाचे उतार ऐकनात, स्वीकार करना, तांचे समें एक खोटो आत्मो राज करता म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून तांची साळावळ तुमकां नाका. कोण देवाच्या उतराक आड आसात, कोण देवाचे उतर सत मानिनात, ती देवसाराची. तांचे समें खोटो आत्मो राज करता म्हणटा. जायते तुमकां दाखले दिवंक हांव शकता, पूण आतां वेळ ना. तांचे आयकना नाकात म्हणटा. तुमकां सताक व्हरून पावचो, सताचो आत्मो कोणा तें आसा तें सोदून वच. हांव सांगना म्हजी सशी न्ही. कोण तो स्वताचो आत्मो तुमकां जेजू सरशी व्हरता, संपूर्ण जेजूच्या गोपान दवरता, जेजूच्या एक वाटान तुमकां घट करता, जेजूच्या मोगान तुमकां थीर करता, जेजूच्या उजवाडान तुमकां सलाश करता, थंय वसा. थंय आसा तुमचें जैत, थंय आसा तुमचें जिवीत. देखून सायच्या दुसऱ्या पहिल्या वाचपान कितें आयकलें आमी? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली, फाताक रड आनी जिनी बदला, आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाच्या बॉक्साने जोडच्याक जेजू क्रिस्ता थंय पवित्र स्नान घेया. म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची जाया. कोणाची जाया? क्रिस्तांव जाय नाकात. क्रिस्तांव केल्ले हांगा आसलेल्या सगळ्यांकी, आमकां सगळ्यांकी हांगा आसलेल्या सगळ्यांकी क्रिस्तांव केल्ले. उदाक वतून आज देवाच्या उतार आयकून आमी क्रिस्ताची जाल्या. केल्ले सोडा, आता क्रिस्ताची जाया. ल्हानसो धाकलो आगोस्तीन पातकांत जीवन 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 क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत नवी जिणे तो जीवन आसतना ताच्या पातकी जिणेंत आयिल्ली एकली स्त्री, ताका वायटाक उडिल्ली स्त्री. ह्या ताचे समें सगळी जिणी जियेल्ली ती स्त्री ताका भेटता. आनी ताका भेटल्या वेळार वळखून अगस्तीन अगस्तीन इट्स मी यू नो मी. ती बायल बाजारी बायल हाका परतून नाटतना हांवच फाल्यां तुका तुज्या जिवितांत येवन तुका दादू शिकयलें हांवच. अगस्तीन दिल्ली जाप तूंच जावंक पुरो, हांव तो न्हय म्हणून सीदा गेलो. यू मे बी यू, आय एम नॉट ही म्हणून सीदा गेलो. तूं तेंच आतां कोण? तेंच बाजारी, पूण हांव तो न्हय. पयलें अगस्तीन, आतां हांव कितें जाला? नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू काळजांत. हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू काळजांत. ये क्रिस्ता थंय नवें जिवीत. न्यू लायफ म्हळ्यार अर्थव.
न्यू लाईफ म्हळ्यार एक संस्था पंगड न्ही जेजू ते नवे कोरिंथीयांना पहिले दुसरे पत्र वस 5 आणि 17 2 Corinthians chapter 5 and verse 17 देवाची उतार सांगता नवे जीवित म्हळ्यार कितें तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जी येता तर क्रिस्त तेंची येता जाल्यार तो एक नवी रचना पोरणे तें गेले आनी सगळे नवे जाला आणि नवें जाल्ल्या उपरांत हाचे दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटा नवें जाल्ल्या उपरांत तुवें कांयच वायट करनासतना तुका सोसूंक मेळ्ळ्यार तुमकां दोश भियेनाकात परत न्याय जिवितांत तुज्या वायटा खातीर अन्या खातीर तुका मारी पडल्यात तुका जैली जाला ते तुज्या पथकां वरवीं पूण ह्या नव्या जिवितांत आमी आयकता आयच्या दुसऱ्या वचपांत पेद्रूचें दुसऱ्या पत्रा वचप 2 आनी ओळ 21 तावन आयका 20 तावन मुखार आयका तुवें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणी कायदा कयशी देखो न्हू भियेनाका सोराक सोर मारतात वय मू दर मारतात वय की न्ही ताका फावज जाल्ली शिक्षा वय मू वय की न्ही काल सुप्रीम कोर्टान तांकां 4 गेल्लो शिक्षे वय मू दिला ते निर्भयाक रेप केल्ल्यांक 4 जाणांक कितें म्हूण सांगला फाशी म्हूण जाल्या वय मू तांच्या कर्माक तांकां मेळ्ळा वय मू पण हांगा देवाचें उतर मागीर सांगता क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत क्रिस्तान सोंसुल्ल्या भाशेन क्रिस्ताची सोंसणीकाय आसले तसली सोंसणीकाय तुकाय आसा तर तुवें केल्ल्या बऱ्यापणाक तुका सोंसूंक मेळ्ळ्यार तूं भियेनाका म्हणटा देवाचें उतर आयका पूण हातूंत तुका कितें होगळा बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोंसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें तें सोंसलें देखून बरें केल्ल्याक आमकां सोंसूंक मेळ्ळ्या तुमी आसाचे देखून तो सांता भक्त जेजूचे शिष्य प्रवादे ह्या कितें म्हणटात रक्त साक्षी सक्कड आसोन ते मरण पावले वय मू वय की न्ही एक दाखलो दिवचो जाल्यार आपोस्तलाच्या कृत्यांत 7:50 आनी 5 तावन ते आनी कितें ताका पात्रावन आसतना पवित्र आत्म्यान बरयल्लो स्तेफान कितें करता Acts chapter 7 verse 55 आनी मागीर 59 पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दीस लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसो ताका दिसलो आनी 59 आता आपणाक ते पात्रयतना स्तेफान अशें मागूंक लागलो सोमिया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे देखून कोणाक पळय केल्ल्या कर्मा खा म्हणलें आसा वय मू तें आसत सगळ्यांक आसा केल्ल्या कर्मा खावंक पूण जेजूक स्वीकार केल्या उपरांत स्वता खातीर निती खातीर आमी जियेत आसतना भाव भयणीनो सदा खातीर निती खातीर जियेत आसतना आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत 5:11 आनी 12 माथेवाचो वांजेल 5:11 आनी 12 तुका दग दितात तुका कश्ट दितात तुज्या विशयान कितें घडपा करतात निंदा करतात केळकुलां करतात वायट खोबऱ्या करतात करूंक सोड काल एकले भयण म्हाका म्हणटा हांगा येतलें तुमच्या विशयान कोणें कितें काल म्हणून हांगा येवचेंच बंद केलें म्हाका कितें उणें जालां हांव जेजू थंय घट्ट आसा वय मू निट्ट आसा वय आड पडला गी दांक हे कितें म्हणटात दिगो दिजे गी ऐका मुजे पासत तुमकां आत्मान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर तराचे घडपांकर तुमचेर आड उलयतना ते आयकूंक मेळ्ळा जाल्यार तुमी कितली भागी देखून हाचे दुसरे वचप तेच सांगता जेजू सोंसला सोंसणीकायेन सोंसला तुमी सोंसणीकायेन ते सोंसा कित्याक राज आमचे हांगा संवसाराचें राज न्ही आमचें राज खंयचें सर्गीच्या राजा खातीर सौम्य आतां मात्र न्ही मरतना मात्र सदां काळ आसचे खातीर पूण आमकां ते पर्यंत नाका सोसूंक आमकां पुराय कुडीक दादूसकायची जायची आमकां कुडीक दादूसकायचे मात्र न्ही आमच्या मोतीक सोकडांनी बरें म्हणलें आयकूंक जायचें देखून ही शांती हें समाधान आमी ओगडायना देखून वचूं फाटीं वचूं 22 दुसऱ्या वचपांत 2 आनी 22 ताणें कांय पाप आदारले पळय जेजून कांय पाप आदारलेले ना आनी ताच्या तोंडान तावन कसलेंच कापाटीपण आयिल्लें ना ताका सवुल्ल्या वेळार ताका गाळी येतल्यो ताजी निंदा केली ताजी केळकुलां केली जाल्यार ताच्या तोंडांतून एकच एक गाळ सवय येवंक ना ताणें फाटीं सवलें ना ताणें फाटीं सवलें ना
ताका कष्ट येताना ताणे बेस्टयले ना आनी बेस्टोवंक ना पळय तुका म्हजो बाप कितें करता पळय म्हणून बेस्टयले ना बगार नीती प्रकार जडती करतेल्याचे जतनेक आपणाकच ताणे ओपून दिलो. वय नीत करतलो क्लासा उलयल्ल्यांची नीत करतलो, म्हणलेल्यांची नीत करतलो, आदारलेल्यांची नीत करतलो, तुजी म्हजी आमची सर्वांची नीत करतलो. तेका म्हाका तुमची जडती करून म्हाका अधिकार आहा गे, तुमची नीत करून म्हाका अधिकार आसा गे, ह्या म्हजी नीत करून तुमकां अधिकार आसा गे. देवाचे उतर सांगता जेजू हें जाणा आसलो देखून ताणें सकट कोणाक सोडलें, तांची नीत करूंक, तांची जडती करूंक ताणें बापाक सोडलें. देखून भाव भयणीनो ताणें इतल्यान बापा ते कितें करतात म्हूण ते तितलेंच म्हळें, ते न्हेनात. हाचो परिणाम कितें, ते कोणा विरोध उलयतात, कोणा विरोध उपराटल्यात, ते कितें मागोवन घेतात, ते न्हेनात. देखून मुखार आमी पातकाक मरोवन पवित्रपणाक जिवोवचे खातीर कुर्सायले आपले कुडीन ताणे आमची पातकां ववयली. देखून ताणें तुका आनी म्हाका आमकां देख दिल्या. म्हणजे एका कंतारान तुमी आयकता न्ही, रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवून ताणें केली, आपरा सोसून पातकां भोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. तुजी म्हजी आमची पातकां ताणें ववयली म्हणटा देवाचे उतर. तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवचे खातीर. देखून हांव सोम्याच्या हातांत पडा म्हळ्यार तुका सुटका जाय, सोडवून जाय, सोम्याच्या हातांत पड, मनशांच्या हातांत पडनाका. देखून हांगा आयल्या हर एकल्या तुमकां आमचें एकच काम, आमच्या हातांत घालचें न्ही, भियेनाका, आमच्या संस्थान दवरचें काम न्ही, आमच्या सांगाता रावा म्हणचें न्ही. परच्या एका शिकोवण्यात एमावसाच्या वाटेच्या शिकोवण्यात ताणें सांगलें न्ही, तांणी कितें म्हळें, जेजू तांचे जावन तिगे मुखार वेताना तांणी जाका सांगलें आमचे समें राव जेजू, आमचे सांगाता राव. हें गरजेचें. हांगासरल्या सर भाव भयण्यानो, हर एक घडी म्हणल्यार बरी हें तुज्या तोंडांत येवनी, म्हजे सांगाता राव जेजू, म्हाका सांगात दी जेजू, म्हाका राख तूं जेजू, म्हाका सांबाळ तूं जेजू. काल बाबा रोणीन कितली बरी साक्ष दिली, ताका ताळो आयकलो ना, भियेनाका, हांव आसा तुजे सवें. सगळें पायपलायन आनी केदें व्हडलें एक अवघड जावचें आसलें. काल कितली बरी साक्ष बाबा रोणी पिरेरान दिली. देखून हेंच तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत येताना तुजो म्हजो आमचो बरो गवळी, नीज गवळी, एकच गवळी, श्रेश्ठ गवळी. देखून हांवें तें कंतार केलां, जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी. धैर्य दिल्लो, बळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळलो, धैर्य दिल्लो, बळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळलो. एकलोच म्हजो धनी, एकलोच म्हजो. ही सर कंताना म्हजो अनुभव म्हज्या जेजूताई, म्हजी पाती आनी म्हज्या जेजूचेर म्हजो भावार्थ, खरो नीज भावार्थ म्हज्या खऱ्या सोम्याताई. तेणी कंताना अत्यंत उपजोवनात भाव भयणीनो. देखून सतां उसारची गितां म्हणून तुमकां हांवें दाखोवन दिला. परत्यान परत्यान ऐका, सत मानून घेया, सोम्याच्या एकवटांत रावा आनी जेजू कसो घट्ट जावन तो तुमच्या मुखार गेला, ताज्या फाटल्यान वचूंक तुमी कशी वरा. निमाणे एकच उतार हांव तुमकां दिवंक सोदतां. जो सुवांजेला वसवरा 8 आनी 12 जेजून म्हणलें ते एकच उतार, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता, तो काळोखान चलचो ना, ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणलें उतार. घट्ट धरा आनी सोम्याचो पाटलाव करूंक मुखार सरा. कितें म्हणटा देवाचें उतार ऐका. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता, तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. देखून जिविताचो उजवाड सदां काळ, हर एक घडी, दनपारां, सकाळीं, सांजेर, मध्यान, राती, केदाळे तो उजवाड जावन तुजे समें आसा. देखून सोम्याचो पाटलाव करा. जेजू कसो करून ही एकलोच श्रेष्ठ बरो गवळी म्हणून स्वीकार करा. ताजे हिंडांत सदांकाल विश्वासपणान रावा. मातने 5 वसरो नितळ उदाक तुजें जातलें, तुजो जातलो सदांकाळ, हर एक घडी. हें सतत मानून घेवया आनी सोम्याच्या एकवटांत आमी सकट सांगाता सोम्याची जावन जिवंक कृपा मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सोम्या आमचे
जीवन स्वीकार कर म्हण परार्थना आमचे मागे आराधना समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता बनवेसाय समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता बनवेसाय समर्पिता आमचे सर्व म्हज्या भावान आनी भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान तुमच्या या दाना सवय या उंड्या वायना सवय आमच्या जन एकल्याच्या हर एका गरजां सवय सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या लिपेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा कार्या एका निजा श्रेष्ठ गवळ्याक तुवें आमकां दिलाय त्या जेजू ते आमचें जिवीत बांदून हाडूंक सदांच तो पासवो सर्व आनी नितळ उदक आमी आपणावन हेरांक थंयसर येवची वाट जावंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थैव उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक थीन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हिस्सालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत मोगडा पें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी एक पवित्र परजो तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्वर संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावी बापा करस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्मरा सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जवान जातच ताणें कांच घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थस गोट परगटुया जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरना संताच्या पुनर्जीवनपणा समी भक्तीपणी उडास करता ओ जिवित संबंध ही सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार कसवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर अख्खे प्रितमेच्या विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुझे पुता जेजू क्रिस्ता समी सडवंदार ओळखून
ताच्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताकाल सावळ्यांत जेवच्या सर भावार्थांसो आमचो भावार्थ घट करतेर कर त्या सदैविक प्रिती मोगांत आमी जियेशें आनी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लोत कर तांकां तशेंच तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोरमरे देवाची सांगाती बगेन धर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वांदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले सोरांच्या लुटकारांच्या आनी आमचें जिवीत विबाड करच्या ह्या संवसारांत तुज्या नांवान येवच्या त्या घातकी गवळ्यांतले सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तूं आमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तेलांक आमकां तुज्या उदार कळटेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय समेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांतले न्ही आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे कुशा परमेन तिकांनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक जिवंत आनी जिवीत दिवच्या जेजूची ती शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दिवया शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेंक वता ती आमच्या जट्टेनी खेळास थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती तसो सुमी तसो क्रिस्त तुजी म्हजी आमची सर पातकात आनी आपणाचेर घेवन तुजी म्हजी आमची सर निंदाताने सोसून आमकां सुटका दिल्या आनी ताच्या जेवणाक आपोवन दिलां जेजू क्रिस्त समी म्हूण स्विकार करून ह्या जेवणांत आमी भाग घेता खरेंच आमी सुभागी क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा वर्तो संतोष आनी उल्हास आनी आनंद आनी दादोस काय आमी भोगता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता थंय ताणें दिल्लो तो पांचवो सरो म्हणजे जिविताचे उतार आनी ती जिविताची जर कुरपेची जर पवित्र आत्म्या थंय आनी त्या वरवीं आमकां तुजे सवें तुवें एकवट आयलें आनी तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यां सवें वो एकवट तुवें आमकां जोड दिलाय तर सदांच शांती समाधान मोगा माई पासान एकामेकाच्या गरजांत पावोन तुका मानवाचें जिवीत जियोंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर आमी खावच्या त्या उंड्याचेर आनी पापसाचेर आनी पिवच्या त्या पिवानाचेर तशेंच तुमी कोणा खातीर मागलां तांच्या सर्वांच्या गरजां खातीर आनी तशेंच त्या गरजांचेर आनी आम्हा सर्वांच्या वावराचेर देव आपलो आशिर्वाद घाल्लो
वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे